जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे ताण पोशी जाण भरून पाराकली परगडतेल्या तुझी गिरवी दयाळ मोगान तुझ्या पावतो सोम्या आमच्या दिवसाच मोगाक तुझ्या भरपूर पेन्सर्गीच्या काळजा मोलान एक जावन भावाता एक पोटान सोम्या सोम्या तुझे भोवती तुझे ताण पोशी जावन भरून पाराकली परगडतेल्या तुझी गिरवी मोगच्छा भाव भयणीन आनी मोगाळ भुरग्यानो देवाक अर्घां दिवन देवाचो उपकार बावडया कित्याक परत ताणें आमकां सांगात हाडला आमी सच्च्या बलिदानांत एक एवकरिस्तचे भाग आमकां पाव केल्याक पवित्र इंद्राच्या नांवी एक कुटुंब जावन माया मोगान आमी मिसाचें बलिदान आरंभ करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सम्याचे क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो क्रिस्त दई म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन आनी मोगाळ भुरग्यानो मनशा जिवनांत कश्ट दूख सुख संतोष दगदवणी हें सामान्य जावन आसा कशें एका नाण्याक दोन पंतां आसात गी तशें आमच्या जिवनांत कश्ट आनी सूख तेच प्रमाणे आमकां पळोवंक मेळटा पूण कशें एक कश्ट दूख दगदवणी पिडा आमी घेता तें आमचे वयर होंदोन आसा कित्याक आमी सक्तेंत परताव क्रिस्ताच्या क्रिस्त सवे आनी क्रिस्ता विणे क्रिस्त सवे आमी कशें आमचें जिवन मांडून हाडचें गे म्हळ्यार सगळे आमी आपुरबायतरान एक बदलावण म्हूण आमी चिंतून बदलावण बऱ्या वाटेंत चलता आसतना बरेपणाक पावता म्हूण आमी चिंतचे जावन आसा मात्र न्ही हें बदलावण आमच्या जिवनांत आमी भोगची आनी अनुभव करचोय जावन आसा पूण क्रिस्त विणें आमी चिंतलें तर आमचें जिवन निर्पळ जाता आनी तें आमचें तें जायते असक्तपण आसता निरासपण आसता आनी ह्या देखून आमी आमचे कश्ट आमचे वयर आयिल्लो एक सिराप म्हणून थोडे पटी चिंतिल्लें आसा हे सिराप न्हय आमी चड आनी चड यथेश्ट मापान फळ दिवच्या खातीर देवान आमकां बरें सावर्ण बेंडच्या खातीर हें दिल्लें जावन आसा तर देवान दिलें हर एक बरें जावन आसा हें आमी आमच्या जिवनांत घेतया क्रिस्त सवे आमी समकोया क्रिस्त सवे आमचें जिवन बांदून हाडया आनी क्रिस्त सवे आमी मुखारसून वेता आसतना क्रिस्तच आमकां राखतलो आनी यथेश्ट फळ दिवंक आमकां तो फावो करतलो आयच्या मिसाच्या बलिदानांत आमी सर कोरोना पॅन्डेमिकांत व्हडच्या पिडेस्तां खातीर मागया जायते जाण याजाक धर्मीक लायक हर एक मनीस आज कश्टोन आसा बियेचें वातावरण आसा आनी ह्या बियेच्या वातावरणांत देखून तांचें थंय निरासपण दडतें जालां हे निरासपण होगडोवन संपंतरान बरो बरवसो दिवंक जेजो आयिल्लो जावन आसा ह्या सगळ्या कोरोना पॅन्डेमिकांत कश्टांच्या हर एका राष्ट्राच्या हर एका भुरग्याक जावंक परत घरांत आसात जावंक परत हॉस्पिटलाच्या काटल्यार आसात जावंक परत वेंटिलेटर आसात हर एक कडेन जेजूत वचून तांकां आपडून तांकां बरें करून दी म्हणून ह्या मिसा वेळार आमी मागता आसतना आमची काळजां मनां नितळ करून मिसाच्या बलिदानांत योग्य रितीर पात्र घेवंक आमी आयतीं जावया आमच्या पातकांची दुखदन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव चरोवन सांगता मनांचे दोन तोंडांत सारून वायट आनी बरें जाणून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बगे सदांच हांव कार मरये
सगळ्या देवदूता आणि भक्ता आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव. सर्पदेदा देव आमची काकूत कर, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकूत सौम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सौम्या काकूत सौम्या काकूत महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेच परा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उशकात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाची महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थया. सर्गीच्या बापा तुझ्या पुताचेर विश्वास दवरूंक आनी एकामेकाचो मोग करून तूं आमकां फरमायताय. हो एकच करा जिविताचो नेम आमच्या जिणयेंत सांबाळूंक आनी ह्या भशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जियेवंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां पावक कर. आमच्या समेत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कर देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. साऊल जेरुजालेमाक पावतस ताणें शिसा सांगाता मेळोवंक प्रयत्न केलें पूण ते सकट ताका भियेतले कित्याक तूं निजाकी शीस म्हूण सतमानोवंक फाटीं सरतले. तोड बार्नाबासाक ताका धर्मदूता सशी व्हेलो आनी आपले वाटेर आसता कशें ताणें सोम्याक देखलो आनी सोमी ताचे लागीं उलयलो आनी कितल्या धैर्यान दामास्कांत जेजूचे नांवी सुवार्ता ताणें परगट केली हें सगळें ताणें तांकां सांगलें. उपरांत साऊल तांचे सवें रावलो आनी जेरुजालेमांत सगळ्यांनी वचून सोम्याचे नांवी धैर्यान प्रसंग करी लागलो. ग्रेक भास उलयतल्या जुदेवा लागीं तो उलयलो आनी तर्काक रावलो पूण तांणी ताका जिवेशी मारूंक आलोचन केली. ही खबर भावांक कळीत जातच तांणी
सावलाक शेजारिया पर्यंत पायलो आनी थंय तावन ताका तार्साक धाडलो. त्या वेळार आख्या जुदेयांत, गलिलेयांत आनी सामारियांत पळय सभेक शांती मेळ्ळेली. देवाचे भिरांतीन ती बरोवन आसता पवित्र आत्म्याचे मजतीन ती वाडत आनी सडत वेतेली. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. सर्वेस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. तुजी स्तुती करतल्या उची मुसो आंगोन्या हांव पाळटलो. गरिबाचे उनकां दादोशी जातले. सर्वेस पोरा सोडटा ती ताका वाडटली. तांची काळजां शांतीची सदांकाळ. व्हड सभेन सर्वेस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. साको सावन तांचेशी पडटालो. हे राष्ट्रा मदे जनांगा ताच्या पांयान पडटली. वय संवसारांतले व्हड व्हड मनीस ताच्या पांयान पडटले. जीव वाटोवंक तांकां नासता फोंडा लागीं जाल्ले ताका मान बागयतले. व्हड सभेन सर्वेस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. व्हड सभेन सर्वेस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो. सांजुआंवच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. म्हज्या प्रितीमोगाच्या भुरग्यांनो, खाली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्हय, भगार यथार्थपणी आमी करनेन आमी तो दाखोवंक जाय. अशें आमी सताचे मनीस म्हूण आमकां समजतलें. हाचे वरवींच देवा हुजीर आमी समाधानीन आसतल्यांव. आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यारी सरसंगती जाणा आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या की व्हरतो म्हूण आमी समजूंक जाय. मोगाच्यानो, आमचें अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेन फुडें करूंक शकतल्यांव. ताचे उपादेश पाळन ताका मानवता तसलें आमी करतांव जाल्ल्यान जें कितें आमी मागतांव तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सत म्हणून ताणें फर्मयल्या त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करीचे, होच ताचो उपादेश. ताचे उपादेश पाळटले सकट ताचे थंय जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणाव. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia. तुम्ही मुझे सब
सवे एकवटान रावा तेन्ना हांवी तुमचे सवे एकवटान रावतलो म्हणटा सोमी मुझे सवे रावता तो यतेस फळ दितलो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सामजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ अर्थ महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजून आपल्या सिसा लागे म्हणे हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो पाप तोटा माली म्हजे थंय आसून फळ दिनातलो हर एक पांटो तो खातन घालता आनी फळ दिता तो हर एक पांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयता त्या उतरां मारिपात येदोळूच बेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात तुमी म्हजे थंय एकवटन रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटन रावतालो जशें एक पांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात वय हांव दाखवाल तुमी पांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता कित्याक म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात म्हजे थंय रावनातल्याक पांट्या बरी कातन उडयतले आनी तो सुकोवन वेतालो तसले सुके पांटे आरयतात आनी उज्यांत घालून लासतात तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजें सीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जातली देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता क्रिस्ताच्या वर्त्या मोगांत जियोवच्या म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो एका इगर्च्या लागसार एका मनशान एक सोऱ्याची आंगड घाली आनी सोऱ्याची आंगड म्हणटा आसतना सगळीं घाबरली आनी म्हणा लागली तुवें हांगा ही आंगड घालची नाका हें तुजें सोऱ्याचें शॉप चिक्के पयसोन घाल म्हणटा आसतना तो आयकलो ना तो म्हणा लागलो हांवें हांगात घालचें म्हाका हांगा बरें बिजनेस जाता आनी हे थोडे त्रास दिवंक लागले कित्याक म्हळ्यार मिसाक म्हण आयिल्ले थोडे जाण हे सोऱ्याचे शॉप पळोवन थंय वचोन पियोंक बसले थोडे मिसाक येना जाले आनी ते जायते कश्ट आयले परत परत त्या आंगडीकाराक वचोन आनी सांगता आसतना तो आयकलो ना तो म्हणा लागलो ना म्हाका हांगा बरें बिजनेस जाता हांवें हांगा तें शॉप दवरचें आनी हांव तें बंद करूंक तयार ना दुसरे कडेन घालूंक हांव तयार ना अशें आसता त्या क्रिस्ती लोकांक दुसरो उपाय नातलो तांणी कितें चिंतलें आतां हाका कितें म्हणी करून हें सोऱ्याचें एक शॉप बंद जाय जाय आनी आमच्या लोकांक थोडी सुटका जाय आमच्या लोकांन ह्या वायटाच्या दाबावाक वळख जावचें न्हय म्हूण चिंतून तांणी सांगता येवन एक नायट विजिलांत ते सोऱ्याचें शॉप बंद जावच्याक मागचें म्हूण चिंतलें आनी सांगता ती आयली आनी मागोवंक सुरू केलें आनी ह्या मागण्याचो प्रभाव इतलो विस्तारलो गी आनी इतलो बलिश्ट जालो गी तेच राती म्हणल्या बरी जायते जगल्याणें गडगडो जड वारें आयलें आनी एक जगल्याणें त्या शॉपाक मान थंय सगळें तें शॉप उज्यान बसमेलें आनी हें पळयलो ख्रिस्ती लोक म्हणा लागलो मागण्यांत जायती सकत आसा आनी मागणें सगळें करूंक शकता आनी ह्या मागण्याद्वारे आमी जें कितें जायते तेंपादावन करूंक चिंतलें तें एका स्किणा भितर देवान केलें पूण गजाल अशी जाली की त्या
सोऱ्याच्या शॉपाचो मनीस सीधा वचून कोर्टींत एक धांव गेली ताणें आनी तो म्हणा लागलो, ह्या क्रिस्ती लोकांच्या मागण्या देखून म्हजें शॉप नापयस जालें, म्हजें शॉप देसवटलें आनी त्या देखून म्हाका जायतो नश्ट जालो. आतां तो नश्ट ताणें बरोवन दी जाय. आनी अशें आसता वखमोल जालें आनी तें वकील आसलें आनी तें जायतो न्याय ते उलयतले. हे वो सोऱ्याच्या शॉपाचो म्हणटालो, हांणी मागिल्लें देखून गडगड जगल्याने आयलें आनी त्या देखून म्हजें शॉप ध्वंस जालें. पूण हो लोक आनी एक सायडीर मागलो लोक म्हणटालो, आमच्या मागण्याद्वारे तें जालें न्हय, आमी मागिल्लें वय पूण तें ध्वंस तशें जाल्लें न्हय म्हणून ते वखमोल दिता आसतना न्यायाधीश म्हणा लागलो, देवा वयर पातयणी ना, हेरांच्या बिरांती नातलो मनीस मागण्यांत हें जालें म्हणून सांगता आनी तो मागण्या वयर बरवचो ताचो भावार्थ अखंड दाखयता. पूण मागण्यार हजर जाल्ली, मागण्याची रूच साकल्ली, आज त्याच मागण्याचें बळ हे म्हणून ओपन घेवंक तयार ना म्हणलें एक विश्लेश जावन आसा म्हणटा. आनी मागण्याद्वारे आमी कितें तें करता तें आमी ओपून घेवंक जाय, मात न्ही मागण्याचें बळ आमी तें अनुभव करूंक जाय म्हूण तो न्यायाधीश सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवनांत आमी पळयलें जाल्यार थोडे फावटी आमकां कश्ट येता आसतना आमी मागण्यांत पळापळ घेता. मागण्याची मनशां म्हणटा, सुमार जाणां म्हाका म्हणटात, फादर जायत्यो मागण्या विशयान उलयतात फादर, पूण कश्ट येता आसतना दगदवण येता आसतना ती आसनात. सत कितें म्हळ्यार देव मनशाक कश्टाविणें जियोंक आपयना. हें आमी समजून घेवचें. हें बऱ्या तरेन समजून घेतलें जाल्यार आमी कश्ट येता आसतना आमचो भावार्थ दंडळना. दगदवणी आसतात, फळे आमी सांपावलोक आपयल्या उपरांत जेजून देव ताका अनंत्य रितीर कश्टयता. अनानियाच्या मुखांतर ताका हांव सांपावलोक जायते कश्ट येतलो आनी ताणें कश्ट सोसूंक पडटले, म्हजे खातीर जायते कश्ट सोसी जाय म्हणून देव ताका दाखोवन दिता. आनी तें मात्र न्ही, इतली दगदवणी ताणें भोगी जाय की सकडी सुखाचे की कश्ट ताका चड मेळटले म्हणून देव सांगता. तें आमी आयच्या पयल्या वचपान पळयलें जाल्यार सांपावलो उर्बेस्त कन्वर्ट तर जाल्ले उपरांत सगळे आपले जेजू खातीर समर्पण दिता, जेची सुवार्ता वर्त्या तरान प्रगट करता. हुरूप ताचें थंय आसलो आनी अशें आसता सांपावलो वयरी जायते कश्ट येतात. कसले ते कश्ट? सांपावल देवाचें उतर प्रगटता आसतना, जेची सुवार्थ विस्तारायता आसतना जुदेवांक तें बरें लागिल्लें ना. त्या देखून जुदेव आपणा वयर उपराडटात कोणा म्हणून सीस भियेले आनी हेर लोकी भियेलो. त्या देखून तांणी सांपावलोक ताच्या मायगांव तार्सुस म्हणल्या कडेन धाडूंक चिंतलें आनी ते धाडलें मात्र न्ही. थंय सांपावलो 10 वर्सां आपल्या मायगांवांत कांयच सुवार्ता प्रगट करिनासतना हेरांनी ताका नाकारून म्हणल्या बरी सिसांनी ताचें गण्य केल्लें ना. मात्र न्ही आसता तो एकसुरो जालो, एकसुरपणान तो कश्टलो, असली जिणी ताणें जियोंक पडली. आनी सिसांचो नाकारी मानोभाव पळोवन तो जायतो कश्टलो म्हूण येता. कित्याक येत सीस ताका पळयताले, कन्वर्ट तर जाल्लो हो देवाची सुवार्ता प्रगट करता आसतना तो नीज जावन जेजो सिसगी ह्या जेजो पाटलावदार घी म्हणून ते एक दुबावी मानोभावांत ताका पळोवन आसले आनी हें ताका जायते कश्ट मारूंक लागले. त्या देखून सांपावलो जायते 10 वर्सां तार्सुसान कश्टलो. उपरांत ताणें 10 वर्सां उपरांत परत तीच सुवार्ता प्रगटूंक सुरू केली. ताच्या पयलें ताका कश्ट आयिल्ले त्या दाळा तो भियेलो ना. आयच्या सुवार्थेंत आनीक मुखार सोनो सांगला, दगदवणी म्हळ्यार कसली? हर एक पांटो तो सावन बेंडटा. कित्याक तो सावन बेंडटा की म्हळ्यार आनीक चड फळ दिवच्या खातीर तो सावन बेंडटा. तर दगदवणी कश्ट भोगच्याचो उद्देश कसलो? तो उद्देश इतलोच की आमी आनीक चड फळ दिवच्या खातीर
आमकां मेळचे दगदवणी कश्ट पिडा शिडा दूख हें जावन आसा. म्हाका उडास येता, हांव ल्हान आसतना आमगेर जायते कळ्यांची झाडां आसलीं आनी मायन आमकां सांगचें आसलें ताका मुळां घालूंक आसा. आनी हें मुळां घालता म्हणटा आमकां बारीक उरूप, कित्याक म्हळ्यार माय म्हणटाली झाडांची फाळां तुमी उमटोवन केलीं जाल्यार बरेंगन पाल येतालीं आनी आमकां जायतीं फुलां जातालीं. आनी आमकां आशा जायतीं फुलां जाय आमकां म्हूण जायती आशा आसली. त्या खातीर आमी कितें करतले, हांव कोणतेले हांव झाडाचें मूळ कोणून ताची पाळां उमटयतले हांव आनी पाळां त्या मातयेंत मेकळे करतले हांव. आमकां एक आशा ही नवीं पाळां आयलीं जाल्यार नवी अंकरे येतलो. नव्या अंकरे आयले उपरांत बऱ्यांतली बरीं फुलां आमकां चड आनी चड फुलां जातालीं आनी खंडीत जावन ती पाळां दुखयता आसतना झाडाक दुखतालें वय, पूण त्या दुखी देखून आमकां जायते अंकरे येतलो आनी आमकां बरीं फुलां जातलीं. तेच प्रमाणे आमच्या जिवनांत आमी कश्ट भोगता आसतना जायते फळ दिवंक आमी सांगता म्हणलें आयच्या सुवार्तेन आमकां कळीत करता. एक फावटी एकली स्त्री एका रुप्याच्या कामारा लागीं गेली, सिल्वर स्मीथ म्हणटा आमी ताका. आनी हाच्या लागीं वचोन ताचे लागीं ती विचार लागली तुजें काम कसलें. आनी तो म्हणा लागलो पळय बाये म्हजें काम अशें रुपें नितळ करन परस जळशें करचें. आनी तो म्हणा लागलो एक रुपें परस जळचें जाल्यार हांवें उज्याच्या केड्याच्या मद्याकात तें रुपें दवरीत जाय आनी तातूंत असलें सक्कडी कल्मश म्हळ्यार कितें सक्कडी मेळे आसा धूळ आसा ती सक्कडी उज्यांत लासून वचत जाय आनी त्या उपरांत तें रुपें सिल्वर बरें परस जळटा. आनी हें परस जळच्या खातीर हांवें उज्यान घाल्यार मात्र पावना, हांवें तें लक्षिल्ल्यान ताजें पळोवन आसा जाय, कित्याक केन्ना तें शुभ्र जावन नितळ जावन परस जळटा म्हूण हांवें पळोवंक जाय. आनी स्त्री ताका विचार लागली तुका हें कशें कळटा, तुका हें रुपें नितळ जालें निर्मळ जालें तें फुल्ली फर्नीश म्हळ्यार बरें कशें कळटा. ताका तो म्हणा लागलो हांसोनूच हें इतलेंच बाये, तें रुपें तें उज्यांत लासता आसतना त्या रुप्यार म्हजें रूपणें संपूर्ण तरान म्हाका दिसलें जाल्यार तें संपूर्ण नितळ जालें बरें परस जळचें रुपें म्हूण म्हाका कळटा. वय म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमचें जिवानी एक रुप्यांत परस जळचें बरें जेजूच्या सांगाता एक जावन जालें जाल्यार आमचें रूपणें जेजूच्या त्या जिवनांत एक जालें जाल्यार आमी परस जळोवंक शकतले. हांव असलें फळ दिवंक आमकां जेजून आपयलां. दगदवणी कश्ट हे सक्कडी हाचो उद्देश इतलोच की नाका जाल्लें म्हणलें आमचें थंय खाण आमी देवाचें रूपणें जावचें. आमी कशें ही दगदवणी खाण घेता, थोडे फावटी आमी दगदवणी जायते पुरपुरता, जायते नेगेटिव्हिजम, जायते फावटी आमी देवाचेर शीण दाखयता, राग दाखयता, थोडे फावटी देवा वयर उपराडटा आनी म्हणटा देवान आमकां अशें केलें. तेन्ना आमी आनीकय आमचे कश्ट वाडयता, कित्याक जेजू म्हणटा वाली सांगाता फांटो एक जावन रावल्यार मात्र यथेश्ट फळ दिवंक शकता. आनी ती वाल जावन आसा जेजू. ह्या जेजू सांगाता आमी एक जावन रावता आसतना सवन बेंडचें एक संतोश जाता. सवन बेंडचें एक दूख न्ही, तें एक संतोश जाता आनी संतोश भरीत अनुभव आमी भोगता आसतना यथेश्ट फळ दिवंक आमी शकता. ब्रदर लॉरेन्स म्हणलो सांगता जेजू सांगता आसतना दगदवणींतलें जिवन आसचें ना, कश्टांतलें जिवन आसचें ना, दुखांतलें पिडाशिडांतलें जिवन आसचें ना. पूण एक बसवणी कितें गी म्हळ्यार आमी दगदवणेंत एक बदलावणाचें हांत पळयता, एक बदलावण्यांत मुखलें नवें जिविताचें रूप पळयता आनी तें जावन आसा जेजू सांगता आमी आसचें. क्रिस्ताविणेक दगदवणी एक व्हडलो समस्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. एक व्हडलो समस्या जावन दिसता, इज अ बिग प्रॉब्लेम. आनी त्या देखून थोडे फावटी लोकांक म्हणचें आसा वॉट ए बिग प्रॉब्लेम आय हॅव. पूण तांकां कळीत ना तांचो देव तांचो जेजू इतलो व्हडलो की ताणें तें प्रॉब्लेम जेजूक दिल्लें जाल्यार सगळें प्रॉब्लेमूच ना जातें आसलें. कित्याक आयच्या वांजेलान जेजू म्हणटा तुमी कितेंय
त्या भावंडान म्हजें तें मागशें जालां पळय तुमकां जाय जाल्यार कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें तुमी तेच पळ दिवन म्हजें सीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यात हां पळ दिजे जाल्यार सावन बेणी जाय सावन बेणचें म्हळ्यार जायती दगदणी आसतली जायते कश्ट सत्संग आसतले हे सगळें सोंसता आसतना तुमी म्हजें म्हणून कळीज जातलें आनी एक जीव सुपळ जिवीत सुपळ करचो अवकाश आमकां देवान दिल्लो जावन आसा क्रिस्तविणे दगदणी सोसूंक कश्ट आमची सगत दगदणी चिंवता आमचें थंय निराशपण बघता आमचें थंय आसक्तपण बघता जायते नेगेटिविटी येता पूण क्रिस्त सवे एक उगतो दरवटो सकत जरी बरी ते देंवता हर एका दगदणेंत कश्टांत दुखांत सकत देंवता आमी बलिश्ट जाता क्रिस्त सवे आसल्यार मात्र त्या देखून जेजू बऱ्या तरान आमकां सांगता एबायड इन मी म्हजे सवेन तुमी एक जावन रावात आनी म्हजे सवेन तुमी एक जावन रावता आसतना सगळें बरेंपण तुमकां मेळटलें तर यथेश्ट पळ दिवच्या खातीर आमी सर्व मोगाच्या भावान आनी भयणीन आनी मोगाळ भुरग्यानो कश्ट येता आसतना दूख येता आसतना पिडा शिडा येता आसतना भियोवचें न्हय थंय हांगा धांवचें न्हय ताच्या बदलाक जेजू सांगता एक जावन रावचें वाली सांगता पांटो मेकळो जावंक नजो वाली सांगता पांटो दळबस मापान फळ दिवच्याक एक जावन फळां बरी जावच्याक आमी जियोंक जाय कसले कश्ट आयल्यार ते फूड करूंक जाय कसले दगदण आयल्यार आमी सोसूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आनी हें जावन आसा आमचे क्रिस्तचें जिवन आमचे क्रिस्त जिवनांत क्रिस्तचें निर्मळ इतलेंच की तुमी म्हजे सीस म्हणून आपयचे तर जें कितें हांवें सोसलें तें तुमी सोसूंक जाय आनी तेन्ना तुमी म्हजे सीस म्हणून लोक वळखून घेतालो तसलें फळां बरीत यथेश्ट मापाचें फळ दिवचें फांटे जावच्याक वाली सांगता एक जावन जियोवच्याक जेजून आमकां आपयलां आमी सर्वां एक जावया आनी जेजू सांगताच रावया कश्ट येता आसतना जेजू आमचे सांगताच राव आमचे लागीं राव म्हणून ताच्या लागीं मागया कन्नडांत एक ल्हानशें एक गीत आसा तें हांव तुमच्या मुखार गायतां आनी तातूंत म्हणटा जेजू म्हजे सांगतात राव तूं सोडनो म्हाका कोणूच ना ಹತ್ತಿರವೇ ಇರು ಯೇಸುವೇ ಕಷ್ಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಬಿಟ್ಟು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ಎನಗೆ ಸಹಾಯ ಹಸ್ತ ನೀಡಲು वैसम्या तुमचो आमकां आदार हर एका कश्टांत दुखांत संतोशांत आनी बरेपणांत तूं सदांच आमच्या सांगता राव आमकां सदांच वाली सांगता पांटो गटायन बरोवंक यथेश्ट फळ दिवंक आमकां पाव कर आमेन मोगाळ भावा भयणीनो आमी देवाची भुरगीं त्या सुवार्थपणांत जेजू आमकां आपयता आनी म्हणटा तुमी म्हजे संगी एक जावन रावल्यार सदांच जायतें बरें फळ दितल्यात त्या सुवार्थ्या पावडटान आमची उसाळणी आमी करुया सतमंता देवाक सर्वदेवरा बापा सर्गाणी पितुमीच्या रचणारा आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास पुता आमच्या सोम्या जो पळयता तरी गर्भे सबलो आमकां बरे थाव सलमलो 5 पेल ताणे कस असले ताका कुर्सा जडलो तो मेलो आनी ताका खेपिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्लो पोत्तून जिवान जालो सर्गार चडलो आनी सर्पदरा देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तांच्या मेल्यांची मनसुबे करूं येतालो सतमंता पळयतात कतोलीक पयसबे भक्तांचो एकतार पातकांच्या भक्सणे कुडीचें जिवनपण सृश्टीचें जिवीत आमेन मोगाळ भाव भयणीनो आमकां देव वर्त्या मोगाक आपयता ताच्या मोगांत जियोंक शिकयता ताचे थंय एक जावन आमकां रावोंक तो सदांच जागरण दिता आनी असलें बरेंपण दिता आसतना आज आमची सर प्रार्थना त्याच देवा मुखार आमी उसारुया बापा आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी पुनर्जीवन क्रिस्तांतय एकवटून रावून पवित्र सभेन एकवट हाडून फलाबरीत जावं तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांचे तबेन दिल्ल्या लोकांची निस्वार्थीपणी सेवा करूंक तांची मनां उजवाडाय ताणे हाती घेवची योजना कामां देशाक आनी लोकांक अभिवृद्धीचे जावन म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक
आमच्या फिरकस कुटुंबान पवित्र सभेचे मस्तक जावच्या जेसू क्रिस्तांतय आनी ताचे शिकवणेतय प्रेरीत जावं फिरकचीन कुटुंबांत जियोंक आपल्या उतरान आनी करणे आमचे समाजीन बरें नांव हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक. प्रायवंताक विविध पिडेक आनी कश्टान वळख जाल्ल्या समेस्तांक तुजी दैवीक शक्तीन भर आनी तांचे कस सोसून व्हरूंक बोल आनी गटाय दी म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक. आमची कुटुंबां एकवटीत सांबाळ आमच्या कुटुंबाच्या संध्यांनी भुरग्यांनी आनी युवजनांनी जेसू क्रिस्तांतय आकर्शीत जावंक आनी तांच्या मेटांनी चलोवन व्हरून फुडार रुपीत करूंक जाय आसची ससाय आमकां दी म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताची बेदी भोंवती एकठांय जाल्ल्या आमी सोमेस्तांतय वायट शिकवणे कान दिनासतना देवाच्या उतरांचेर आनी येवकरिस्ताचेर आमची जिणी बांदून हाडूंक आनी सोम्यातय आनी ताचे पवित्र सभेतय एकवटान जियोंक आमकां आदार दी म्हूण मागता बाबा आमचे मागणे आयक. प्रत्येक तरान आमी माग्या सर ह्या जागां पासत जायते जाण आज कश्टान आसात ह्या कोरोना पॅन्डेमिका देखून मागलो देव तांकां आपल्या वर्त्या मोगान बरोवन दी तांचे थंय आशिल्ली पिडा ती संपून तरान तो गूण करूंक आपलो हात तांचेर विस्तारून दी धार्मीक आनी लायक आनी कोण सकडी कश्ट जाता त्या पिडेंत तांचे खातीर आमी मागता आसतना हेर पिडेंत वळवळच्या प्रत्येक तरान कॅन्सर पिडेंत वळवळच्या हेर अनंत पिडेंत वळवळच्या हर एका पिडेस्त पासत आज आमी मागया ह्या पिडेस्तांचेर जेजूचो बळवंत गूण करचो हात तो विस्तारून दी कशें ताचें बोटां हर एक त्या जाग्यार व्हरून ताच्या आमली रगत तांचे देंवन संपून तरान तांकां नितळ आनी निर्मळ करून तांकां बऱ्या भलायकेक पावोवन दी म्हणून आमी मागता आसतना आमची खिटमां वर्त्या माय मोगाची करून दी कश्ट दगदण येता आसतना आमी भियेनासतना ह्या तेस्ट मापान फळ जेवच्या खातीर संपून तरान आमचो पवाट अखंड तरान सांबाळूंक जाय जाल्यार सर कृपा तो सरस्प देव आमकां दिवं दी आनी आमकां ताच्या मोगांत तो वागोवं दी सो चियताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सोम्या तुका आज समर्पिता जिये उपकार दुनिया तुका आमकां पेटोवन दिता आमकां पेटोवन दिता उडो आनी आमकां दिल्लो आतां बोटां जोरून मनशा वावरान केल्लो क्रिस्ता कुडीन तो वेगीच बदलतलो जीण ही आमची पवित्र करतलो क्रिस्ता कुडीन तो वेगीच बदलतलो जिणी आमची पवित्र करतलो आनीक आमची सोम्या तुका आज समर्पिता जिणेर उपकार जावं दुनिया तुका आमकां भेटोवन दिता भेटोवन दिता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पददार देवा बापा मानतात असलें जा म्हणो मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नेके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा
एक आणि एक तुका आम्ही भेटत असताना सगळ्या मनुष्याकुळाक तुझ्या समोर आम्ही समर्पित करता आज गायले आणि पिढे जाल्ले तुझे समर्थ संपूर्ण तरान तो तुझ्या हातान घे कसे एक तुका मानवासारखे काणीक जाम का निर्मी आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सवे आसो आमची काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासोया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपद आणि ससनाच्या देवा सरकाळी आणि चतय आम्ही तुका देन वाचोंक फावो हो कायदो नेतेचो आणि आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या नान सौदर्य तुवें सगळ्या मनशा कुळार रचलय तांच्या वर्त्या मोगान तुज्या एकल्याच पुत्या संवसारात धाडलेलोय ताणें आमचो इतलो मोग केलो की ताच्या कश्टा मरणाने पुन्हा जीवनपणावर नवे जिवीत आमकां दिले त्या संताच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आणि सर्गेंचो सदाळबार निरंतर गायतात तुझे मुखार पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच सर्वेस्पराचे नामी येता दाखाच सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच सर्गी तुकाच बापा खरंच तो पवित्र तून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्यात दडून ही देणे पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कोडू आणि रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुमी समेज घेयात आणि कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जेवण जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हळें ही तुमी समेस घेयात आणि हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सश्टी कळोचे रगत फातकांचे बक्षाणे मेळच्या तुमच्या पासोत आणि समेस्त मनशां पासोत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावट सकट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणाचाणी पुन्हा जीवनपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सोडवची खाल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता
सर्वेस्परा आख्या पितमीचेर विस्तारलेलो तुज्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पेद्रो पावलो आमच्या गोळी बापा, सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकोत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें पर्स जळीत मुखामोळ पळोवंक पावो कर. आम्हा समेस्त जे दाय कर म्हूण आमी मागता. प्रत्येक तरांनी आमी सच्या बलिदानांत तुका समर्पीत केली तुजी पर्सां सर्व मनशाकूळ सगळे राष्ट्रां हांच्यो तुजी काकुतीची दाळेची मोळेची बिरमतीची दिश्ट घाल. तांकां गूण कर, तांकां आपूड हर एकल्या भुरग्यांक जाय जालें समाधान बरी भलायकी तूं तांकां दी. ओंकार मरिये देवाचे मये संगती बगेन दंदूत आनी तुका मानवाल्यांत सगळ्या भक्तां बरोबर अस्सीच्या संप्रांसीचा बरोबर संपाद्र पियो समांतनी बरोबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचेच वरवीं त्याचेच सांगता त्याचेच ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वांना नणे वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सदांच यथेश्ट फळ दिवच्या खातीर तेंच वर्तें बाग आमकां ताणें दिल्लें जावन आसा. त्याच बागांत आमी वांटेली जावया. सर्वेस्पराच्या वर्त्या मोगांत हे ताणें केलेलें प्रार्थना आतां आमी गावया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सगळा जाता तशी संसारात जावं. आमचो दीस पडतो आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या दोक्षिता तशी आमची पातकां वगोवन आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिनाका. पूण वायटांतले आमकां दिवा. सर्वेस्पराचो वायडले आमकां निवाळ दया करून ह्या जिवितांत सवस्का आमकां दी. सर्गींचे बागड आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्त जेणे वर्षान त्रेकला आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी जराकदांतले वाठय. कित्याक रास वडकी पृथ्वी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पयस सभेच्या पावडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याचे शांती आनी समाधान तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगान एक कुटुंब जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप
देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची कागोत्र देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी आमका शांती पळया मगच्या भाव भयणीनो मोगाळ भुरग्यानो हो जेजू आमचो स्वामी हर एका कश्टान दगदणेन दुखान सुखान संतोषान आमचे संगता वांटेली जावन सवन बेंडटा तर यथेश्ट मापाचे फळ दिवच्याक आमकां तो बरें करूंक आयिल्लो आनी सदांच आमकां हर एका आमच्या मेटांक तो आदार दिवचो हाच्या जेवणाक पेलेला आमी सर सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. तू मुझे थंय सदा राव तू मुझे थंय दैवी कृपेन भर तूं म्हाका मातसुचे कितें स्वादीक रगत हे बोवा मोली आत्मीक घटाय सदां दिवचे अत्रेता सोम्या हांव शिक्षा तुका मासारकां सदां पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका सोम्या तूं दाकाची वार आनी हांव ताचो फांटो चिडकून रावोंक शिकय म्हाका जो तुजे थंय जियेता ताचे थंय तूं जियेताय शुभम फळ सदां दिवंक सकताय अत्रेता सोम्या हांव शिक्षा तुका मासारकां सदां पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका अत्रेता सोम्या हांव शिक्षा तुका मासारकां सदां पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका सोमी म्हणटा हांव करी दाखवाल आनी तुमी तिचे पांटे जो म्हजे भितर जियेता आनी जाचे भितर हांव जियेता तो सुबाम फळ दिता. प्रार्थया देवा आमच्या सर्गेच्या बापा आमच्या पवित्राच्या आईसांग जेजो आनी आमचे मदें जाल्लो एकवट ह्या पवित्र जेवणान तुवें वाडयलोय देखून देनवाशे काळजान आमी तुजे लागीं मागता ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चडशी येवं सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी बरो सगळे मनशां आमकां जेचे सिस्मण वळखूं आनी तुका बापा महिमा आनी वडवेक आमी दिवंक पावो आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद्वेदा देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. जेजू सांगता एक सांची येवन
येतेस्ट फळ दिवच्याक वसण्यात क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बरोशाच्या माय मोयनाचे दुलोब्राणी चरणांत तुज्या लागता माये लाभाशें कर आमकां देणे अत्मोराचे पापा विणे परतून आमी तोडा नाशे आमच्या सारकी जीण जियेशे. मोगाळ पुत्राचो हांव पार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कुसाचे गुरुवेन निवरान आमचे देवा आमच्या दुस्मनातले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.